नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. 2021 वर्सा राज्यपाल श्रीधरन पिल्लय हांणी गोंयचे राज्यपाल म्हणून पदभार घेतल्या उपरांत राज्यांतल्या लोकां मेरेन पावपा खातीर आनी तांकां जोडपा खातीर गोवा ग्राम संपूर्ण यात्रा, सैमीक दायज यात्रा, द्वीप परिचय यात्रा आनी गोवा गिर्यारोहण यात्रा अशी जायती यात्रा पुराय गोंयभरांत हातांत घेतल्या. राज्यपालांनी हालींच नवी खुशाल कल्याण यात्रा सुरू करपाची घोशणा केल्या, जी वेगवेगळ्या पवित्र थळांक भेट दितली. ही यात्रे वेळार राज्यपाल ह्या प्रार्थना थळाचेर प्रार्थना करतात आनी गोंय आनी राष्ट्राची शांती, सुख आनी कल्याणा खातीर आशिर्वाद मागतात. राज्यपाल पिल्लय श्री शांतादुर्गा बाळीकरीण देवस्थान बाळी, श्री निराकार देवस्थान माशें लोलयें, मांडो शोभा कलागर माशें लोलयें, हुतात्मा स्मारक पैंगीण, श्री बेताळ देवस्थान पैंगीण, जमातूल मस्जिद कुंकळ्ळी आनी अवर लेडी ऑफ हेल्थ चर्च कुंकळ्ळी ह्या धर्मीक थळांक आज भेट दितले. सरकार नुस्तेमारी क्षेत्राच्या उदरगतीक चालना दिवपाक जायत्यो येवजण्यो चालीक लायता. आतां आयकात आकाशवाणी पणजीन ह्याच संदर्भात तयार केल्लो मानसी चंदगडकर हांणी धाडिल्लो हो खासा रिपोर्ट. प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा येवजण ही भारत सरकारान नुस्तेमारी क्षेत्राच्या उदरगती खातीर सुरू केल्ली येवजण. नुस्तेमारी क्षेत्र घटमूट करप, नुस्तेकारांचें उत्पन्न वाडोवप आनी भारताक नुस्तें उत्पादनांत फुडारी करप, अग्रेसर करप होच ताचो मुखेल हेत. ह्या येवजणेचें मुखेल उद्दिश्ट अशें आसा: नुस्तेमारी क्षेत्रांत आधुनिकीकरण करप आनी टिकाऊ उदरगत सुनिश्चित करप, नुस्तेमारांचें उत्पन्न दुप्पट करप, नुस्त्याच्या उत्पादनांत वाड करप, नुस्तेमारी क्षेत्रांत रोजगाराची संद वाडोवप. तशेंच ह्या येवजणेक लागून जायते फायदे जातात. नुस्तेमारांक वेगवेगळ्या येवजण्यां वरवीं सरकारी अर्थीक मजत आनी रिणांचो लाव घेवपाक मेळटा. नुस्तेमारी क्षेत्रांत मुळाव्या साधन सुविधांचो विकास जाता. बार्देस शिवोलेचे श्री दिगंबर मोरुडकर हांणी ह्या येवजणे वरवीं आपल्याक लाभ जाल्ल्याचें सांगतना खोस उक्तायली. म्हजें नांव दिगंबर मोरुडकर आनी हांव रावपाक फर्स्टली हांव थँक्यू म्हणूंक सोदतां भारत सरकार, गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आनी डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीज हांकां, जेणी म्हाका PMMSY ह्या योजनेक इंट्रोड्यूस केलो. आनी ह्या योजने अंडर म्हाका एक एक्वेरियम शॉप कशें घालप आनी तें कशें सस्टेन करप तें फूल गायडन्स दिली. आनी जे लागून हांवें आतां एक प्रॉपर एक एक्वेरियम शॉप एस्टाब्लीश केला इन शिवोले आनी त्या गेली 4 वर्सां प्रॉपर्ली प्रॉफिटेबल रन करता. सो हे एका डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीजाक आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवाक थँक्यू म्हणूंक सोदता की तेणी म्हाका हो प्लॅटफॉर्म अवेलेबल करून दिलो. देव बरें. सरोजिनी दामोदरन फावंडेशन ह्या आपवावुरपी संस्थेन अर्थीक नदरेन मागाशिल्ल्या हुशार गोंयकार विद्यार्थ्यां खातीर शिश्यवृत्ती येवजण जाहीर केल्या. विद्याधन गोवा ह्या नांवान ही येवजण गोंयांत चालीक लागतली. ह्या येवजणे खाला देशभरांत आतां मेरेन 51,000 शिश्यवृत्ती दिल्यात. विद्याधन शिश्यवृत्ती पात्रताय मेळोवपाक 10वीची परीक्षा 75% वा चड गुणांनी पास जावपाक जाय. ज्या पालकांची वर्सुकी येणावळ 4 लाखां परस उणी आसा ते विद्यार्थी ह्या येवजणे खातीर पात्र थारतले. तांकां सुरवेक 10,000 रुपया वर्साक अशी 2 वर्सांची शिश्यवृत्ती मेळटली. मुखार बरो अभ्यास केल्यार तांकां तांच्या आवडीच्या खंयच्या पावंड्यार वचपाक शिश्यवृत्ती दितले. पदवी शिक्षणा खातीर शिश्यवृत्तीची रक्कम वर्साक 10 ते 75,000 रुपया मेरेन आसता. तशेंच वेंचून काडिल्ल्या विद्यार्थ्यांक सॉफ्ट स्कील आनी करियर समुपदेशनाचेर प्रशिक्षण दितात. पात्र विद्यार्थ्यांनी 8 जुलय 2025 मेरेन www.vidyadhan.org हाचेर लॉग करून ऑनलायन अर्ज करूं येता अशें सरोजिनी दामोदर फावंडेशन ह्या आपवावुरपी संस्थेन कळीत केलां. मडगांवच्या वेगवेगळ्या प्रस्नांचेर चर्चा करून उपाय काडपा खातीर मडगांवां दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयांत अतिरिक्त जिल्लोधिकारी रमेश गांवकार हांच्या अध्यक्षते खाला बसका जाली. ह्या बसकेंत मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत, नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार आनी संबंदीत अधिकारी हजर आशिल्ले. मडगांवांत 5 सुवातांनी गटाराचें उदक व्हांवून व्हरपी पायपलायन बसप शक्य ना. ते खातीर ताचेर उपाय म्हणून नवें तंत्रज्ञान वापरून ही पायपलायन घालतले अशी माहिती कामत हांणी दिली. हे खातीर मुंबयच्या एका कंपनीन नव्या तंत्रगिन्यानाची रचना केल्या. ह्या कंपनीन सर्वेक्षणूय केलां आनी फुडल्या 8 दिसांत खर्चाचो अदमास तयार करून जुनाच्या पयल्या सप्तकांत खात्याक सादर करतले. ते उपरांत कामा खातीर निविदा जाहीर करतले अशें कामत हांणी सांगलें. ह्या बसकेंत मडगांवांतल्या पोरण्या आनी असुरक्षीत इमारतीच्या प्रश्नांचेरूय चर्चा जाली. ह्या इमारतींचें सर्वेक्षण करून ते विशीं कितें करपाचें तें थारायतले अशें तांणी सांगलें. मडगांवांत अश्यो 22 इमारती सांपडल्यात. तांचे विशीं जिल्लोधिकारी निर्णय घेतले आनी पावसा उपरांत ही प्रक्रिया सुरू जातली अशी माहिती तांणी दिली. गोंयांत खुबश्या सुवातांनी दडकांनी पावस पडटलो आनी वराक 40 ते 50 किलोमीटर वेगान वारें व्हांवपाची शक्यताय आसा. अरबी दर्यावेले ढग पेडणे, बार्देस, दिवचल, तिवचवाडी, मुरगांव, सालसेत आनी केपें ह्या तालुक्या कडेन सरकतात. ह्या वादळी मोसमांत हवामान खात्यान कांय सुचना दिल्यात. गडगडाच्या वेळार उक्त्या जाग्यार आनी शेतान काम करप टाळचें. गडगडाच्या वेळार उंच झाडां आनी इमारती सकयल आलाशिरो घेवप टाळचें. वीज आनी खर वारें येतना वीज लायनी आनी दुबळ्या इमारती पासून पयस रावचें. विद्युत उपकरणां वापरप टाळचें आनी उपकार करून IMDन केल्ल्या नवीनतम अदमास आनी म्हायती कडेन अद्यावत रावचें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो खबरो आयकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.